दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके ह्रीं क्रीं क्रीं हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं
दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं क्रीं हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा जय काली जगदम्बे
जय काली, जय माता काली। दर्शन करो। जय दक्षिण काली, जय माता। कोई कहीं रुको जय काली।